तुम्ही आयच्या दिसा देवकी कृष्ण भजन स्पर्धेत पार्टिसिपेट केल्ले आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता? आमी 2 वर्सां जालीं हे संस्थेक आमी भजन करपाक येता. आमी लास्ट टायम आमी येता तेन्ना आमकां घरांक मेळ्ळें टायमींग आनी आतां आमची मातशी बेगीन आसा. आतां आमचें सादरीकरण करपाचें आसा तेच्या नंतर. आनी आमच्या संस्थेचें नांव आसा हामिणी प्रासादीक मंडळ तेरी फोंडा गोवा. जेन्ना तुमी भजन स्पर्धेक पार्टिसिपेट जावपाक हांगासर येता तेच्या पयलीं तुमची प्रॅक्टीस आसताली. कशी प्रॅक्टीस तुमी तयारी करता हाची? एक्चुली आमी सगळीं जॉब करपी मनशां आनी आमी थोडे आमचे आसा स्कुलार कॉलेजीस बी आसा सगळे जाणां सगळे आपले हें करून सगळे सांबाळून सगळीं रातची आमी 8 मेळटा सगळीं जाणां. 8 मेळटा आमी सगळीं प्रॅक्टीस घेतात. प्रॅक्टीस घेता सो 10 जाता आमकां. बाकीचे सगळे घरचे आसता न्ही सगळे सो घरचे सगळें सांबाळून सुद्दां आमी भजनाची तयारी करता. फाटली कितली वर्सां जालीं तुमी भजनान हितून आहा? आमकां 10 वर्सां जालीं हे भजनांत आमी सामकी रंगून गेले आनी आतां फुडें आमी अशीच वयतलीं. जेन्ना तुमी इनिशियल स्टार्ट केल्ले कितें चॅलेंजींग आहलें? स्टार्टींग आमी स्टार्टींग मातशें जाता अशें स्टार्टींग जाल्लें अशें मातशें फाटीं फुडें जाताली खंय सारकें सगळ्यांक मेळनाशिल्लें प्रॉपर सारकें कामाक वचपी तरी मॅनेज करून आपली प्रॅक्टीस करून सारकी आतां 10 वर्सां कंप्लीट केल्या आनी फुडें करतली. हेज्या पयलीं तुमी आनी खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर प्रेझेंट केला? आमी कला अकादमीच्या केला त्या परत आमी कोण आपयता इन्विटेशन्स खंयी गेल्या मागीर परत चवथीक बीन करता भजन मंत्रण आनी आमची संस्था ही हामिणी प्रासादी मंडळ ही आमी 1 वर्सान 1 गंध पुजा म्हणून करता त्या नांवान. ती आतां अशी सगळ्याक प्रसिस्थान आसा सगळ्या भशेन हें करता आनी आमी त्रास करून अशें भजन अशें शिकल्या अशें. जशें तुमी देवकी कृष्ण भजन स्पर्धेत पार्टिसिपेट केला तो 24 तास आसता हांगासर स्पर्धा आनी बाकीचेय पथक येता तांकां पळोवन तुमकां कितें शिकपाक मेळटा? बाकीचे पथक आहा पळय जशें तुमी आतां भजनान आहा बाकीचे येयला न्हू ग्रूप तांकां पळोवन कितें शिकपाक मेळटा? तशें आमकां खूब कितें शिकपाक मेळटा कारण आतां पयलींची जी सुरवात आसली ती आतां सुरवात खूब चेंज जाल्ली आसा आनी तशी सुरवात आमी आतां हे फुडें आमी करपाचें आमी चिंतता कारण आमी आमची बेजीक पारंपारीक जें भजन आसा तें बेजिकाचेर भजन आसा आनी आतां आमी पयलीं आमी पारंपारीक करतालीं पारंपारीक अशें आतां आमचें अशें हेजेर तुका एक विचारता वुमन्स भजन आहा पळय तितून खुबशे कमी जाणां मेन्स खूब दिश्टी पडटा भजनान तो सद्याक थोडे दिसता वुमन्स तुका कशें दिसता हाजेर तूं कशें पळयता? न्ही लायक आतां हांव आतां स्टार्ट करता सो म्हाजे लायक मम्मान आनी पप्पान म्हाका फुडें काडलां करपाक कर म्हणटा ती भजन शीक म्हणटा सो तशें शिकपाक सांगलें जाल्यारूच कोण फुडें सरतली अशी न्ही सो समज आतां कोणाक काडपाचेंच ना फुडें मागीर कोण अशें पार्टिसिपेटूय जायना तशें कोणी फुडें काडलें म्हणटकीर तें शिकपाक वयता त्या खातीर आतां अशी चड अशी महिला भजनी मंडळ अशी चड त्या खातीर आसा कित्याक ताका सपोर्ट करता थोडी अशी तांकां गांवांतली कोणी आसली तांकां लायक सपोर्ट करता. भजनाक लागून तुमी रिहर्सल करता परफेक्शन जावपाक लागून आनी म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट आसता म्युजिकल जे इन्स्ट्रुमेंट आसा ताच्या बद्दल तुका कितें सांगता दिसता? डिफिकल्ट पडटा खूब वाजोवपाक तरी कित्याक हांव शिकलां पेटी वाजोवपाक शिकलां हांव अशें वाजयताना खूब त्रास जाता अशें म्हणजे तांकां लायक आतां कोण पेटी वाजयता अशें इतलो टायम तेंचे चिंतोंक येता की कशें ते वाजयता आसतले हात कशें दुखता आसतले तेंचे तरी ते इतले वरभर थोडे कडेन नॉन स्टॉप अशें जाता लायक तांकां बसचें पडटा ना म्हणपाक शकना न्ही कोण तेंचेर अशें दिसता अशें की तेंच्यांनी बरो स्ट्रगल केला आसतलो ते शिकपा खातीर आनी अशें ना. फाटल्या 10 वर्सां तुमी हितून आहा खंयसर तुमकां प्रायज बा मेवला वा कोणें तुमकां हय मेळ्ळा खंयसर? हांव हालीं बसलां अशें पयलींच्यान ही करता खंयसर प्रायज बा मेवले
ते सांगू शकता तुम्ही असे सांगपाचें नांव होमा एक मेळ्ळा आमकां फर्स्ट प्रायज काय फर्स्ट प्रायज म्हाका गायका फर्स्ट हे मेळ्ळें आनी पकवादा सगळ्या आनी परत मागीर हांगा आनी आमचें जेन्ना स्टार्टींग भजन करपाचें आशिल्लें तेन्ना लायक कॉर्डिनेशन बरें जातालें आनी खूब प्रायजांय काडल्या आमी तेन्ना इवन कला अकादमीच्याय कॉम्पिटिशनाक आमी प्रायजां काडल्या लायक तेंच्यांनी सो काडल्या अशी खूब प्रायजां काडली ह्या ग्रुप आहा पळय तूं यंग आसा सगळ्यान सो जे यंगस्टर आतां येवपाक पळयता भजनान स्पेशली तुजो कितें मेसेज आसतलो एज पर युअर एक्सपिरियन्स ते पयलीं तूं आपूण येवपाक करना पयलीं नाका म्हणजे म्हाका नाका हांव करिनाशिल्लें भजन बी अशें म्हाका फोर्स केलो मागीर जेन्ना भजनाक गेले पळय तेन्ना 2 फावटी गेले तेन्ना मागीर तेका हें जालें म्हणल्यार कितें भजन हें बरें दिसता तें म्हणपाक जावपाक बरें दिसता आनी सो आतां आपलें आपूण जावन वयता भजनाक भजनाक लागून कोण एप्रिशिएट करता कशें दिसता सामकी फोर्सफुली सारकीच कर करून तशी करता म्हणजे हांव एकदां बसलें म्हणटकच बरें दिसता गावपाकूय आवडटा कितें नवें अशें हें वता न्ही लायक खंयचे आलाप घेता तेन्ना वेगळें अशें कितें शिकपाकूय गावता बरें दिसता गायतना तुजें फूल नांव सांगचें आनी तूं स्टुडंट आहा वो वर्किंग प्रोफेशनल आहा सद्या म्हजें नांव समीक्षा दीपक सतरकर हांव सेकंड इयर BA करता तुमचें नांव सांगचें दिव्या दीपक सतरकर नक्षिता सतरकर शैलजा तुकाराम सतरकर श्रिया नारायण सतरकर मीनाक्षी रोहिदास सतरकर दीप्ती दिलीप सतरकर